समेस्तांक देव बरो दिसती म्हणटा आमच्या विलार कॅथेड्रलाच्या व्हडल्या बेस्ताचो संभ्रम हांगासर आतां मानाची वाद वांटप सुरू करता. हांगासर सगळ्यांच्या दानीच्या तर्फेन पिडजेंतांनी आसात तांकां मुखार आपयता. तांची वारी भोवतीक आनी काणयो. Grace Church, Kalanpur, Honors List 2025. Date Mr. Ignatius Francis Louis Thompson. Date Mr. Anthony Michael D'Souza Cameron. Reverend Monsignor Ferdinand Gonzalez, Parish Priest. Reverend Father Pradeep Cardoza, Assistant Priest. Reverend Father Dr. Jensi Dalwad, Assistant Secretary for the Office of Doctrine of Faith. Reverend Father Manoj Furtado, SFX, Director of Agnes Ashram, Agnes Minor Seminary. Sister Vilma Desa, Superior Rose Convent. Sister Sylvia, Superior Gadiakrappa Convent. Mr. Melvin Sigmera, Vice President. Mrs. Eugene Rebello, Secretary. Mrs. Prema Lewis, Convener of Commission. Heads of Apostolic Institution. Mrs. Jessica Lewis, Convener of SCC. Mrs. Sheila Menendez, Convener of Sunday Catechism. Mrs. Clara D'Souza, President of Vincent de Paul Society. Mrs. Irene Menendez, President of Tertiaries. Mrs. Meena Rodriguez, President of Key Sangathan. Mr. Reginald Lewis, President of Catholic Sabha. Ms. Anya Menendez, President of ICYM. Mrs. Reena Fernandez, Convener of YCF. Mrs. Diana D'Souza, President of Legion of Mary. Ward Broadcast, Mr. Sani Rodriguez, Milagros A. Mr. William D'Souza, Milagros B. Mrs. Margaret Fernandez, Milagros C. Mrs. Rosie Barreto, Kalanpur A. Mrs. Eugene Rebello, Kalanpur B. Mrs. Vilma Lewis, Santakatte A. Mr. Henry Rodriguez, Santakatte B. Mrs. Anita De Silva, Uppur A. Mr. Godfrey George Lewis, Uppur B. Mr. Stephen Almeida, Tenkabettu. Mrs. Flavia Dias, Kakunje. Mrs. Jacinta Lewis, Kutturu. Mr. Nelson D'Souza, Edwettu. Mr. Nelson Lewis, Tonse. Mrs. Fermin D'Souza, Mortudru. Ward representatives, Milagros A, Mrs. Flavia Menendez. Milagros B, Mrs. Ophelia Lewis. Milagros A, Mr. Joseph D'Souza. Kalanpur A, Mr. Owen Rodriguez. Kalanpur B, Dr. Gerald Petto. Mrs. Irene Menendez. Santakatte A, Mrs. Naina Felicita Pereira. Santakatte B, Mrs. Shanti Furtado. Uppur A, Mr. Reginald Lewis. Uppur B, Miss Kathleen D'Souza Rodriguez. Tenkabettu, Mrs. Prema Lewis. Kakunje, Mr. George D'Souza and Mrs. Mabel D'Souza. Puttur, Mr. Anil Vincent D'Souza. Edwettu, Mr. Peter D'Souza and Mrs. Shalini D'Souza. Tonse, Mrs. Jyoti Lewis. Murkudru, Mrs. Pushpa Fernandez. Nominated members of Parish Council, Mr. Jeffrey Dias, Mr. Leslie Lewis, Mrs. Merlin Martis, Mr. Melvin Sigmera. Honorary members of Parish Council, Mrs. Roseline Crasta, Mr. Johnson D'Souza. Founders, late Reverend Dr. Victor Fernandez, Bangalore, Bishop of Bangalore. Late Very Reverend Father D.J. D'Souza, Milagros. Late Mr. Peter Lewis, Uppuru. Late Mr. Valentin Lewis, Milagros. Late Mrs. Catherine Lewis, Milagros. Late Mr. Balthazar De Silva, Kalanpur. Late Ms. Philomena Lewis, Kalanpur. Late Mr. Aston Rodriguez, Kalanpur. Late Mr. Anthony De Silva, Kalanpur. Late Mr. Boniface Laslado, Cameron. Mr. Francis J. Lewis, Kalanpur. Late Mr. Frank Rebello, Murkudru. Late Mr. Marcel Plasta, Cameron. Late Mr. Charles Lewis and family, Tenkabettu. Jeffrey D'Souza and family, Santakatte A. Children of late Gilbert D'Souza, Kalanpur. Patrons, late Ms. Philomena Lewis, Kalanpur. Late Mr. Titus Lewis, Kalanpur. Late Mr. Sylvester A.J. Lewis, Milagros. Mr. John B. Lewis, Kalanpur. Mr. Edwin J. Lewis, Kalanpur. Mrs. Mary P. Lewis, Bangalore. Mrs. Flora D'Souza, Bombay. Late Mr. A. Rosaria Carvalho, Milagros. Benefactors Class 1. Late Mr. Anthony Herman Lewis, Kalanpur. Mr. William K. D'Souza, Bangalore.
late Mr. Ignatius Rodriguez, Calcutta. Benefactors Class 2, late Mr. Vincent Louis Tonse, late Mr. Peter De Silva, Kalyanpur, late Mr. Edward Louis Kuppuru, late Mr. J.V. Gabriel Kakunde, late Mr. Peter Louis Tekabetu, late Mr. Nigari D'Souza Tekabetu, late Mr. Anthony Bernard Louis Tonse, Mr. Jerome Diego Louis Tonse, Mr. Nicolas Fernandez Tonse, Mr. Anthony Rosario Louis Pusturu, late Mr. Valerian D'Souza Upekudru, Mr. Anthony Francis Fernandez Tonse, late Mr. J.M. Kelly Swanglo, late Mr. Donald D'Souza Malpe, late Mr. Lawrence Barnes Melagres, late Reverend Father A.J. Dennis Kalyanpur, late Mr. Lawrence A. Louis Kalyanpur, late Mr. Peter Simon Louis Kuppuru, late Mr. John Salvador De Silva Kalyanpur, late Mr. John Ignatius Louis Tekabetu, late Miss Lily Crasta Madras, late Mr. Salvador Pereira Uppur, late Mr. Wilfred Louis Kalyanpur, late Mr. Vincent Crasta Kemman, late Mr. Francis X. Louis Melagres. Names of super patrons, founders and benefactors of Tricentenary Project. Super patrons are Lady of Miracles, Kalyanpur, Propagation of Faith, the Holy See, Rome, late Mr. Lazarus and Mrs. Margaret D'Souza Melagres, late Mr. Cyprian Cornelio Kakunde, patrons, Mr. Ben Louis and family Kalyanpur, Mr. A.J. De Silva Kalyanpur, Mr. Peter De Silva Kalyanpur, Mr. Eloysius Louis and family Kalyanpur, Mr. Titus Louis Kalyanpur, Mr. Thomas P. Louis Kalyanpur, Mrs. Louis Sequeira Kalyanpur, Mrs. Veronica Louis Kalyanpur, Mrs. Florine D'Souza Kalyanpur, late Varikudru Mr. Lawrence Louis, late Mrs. Louisa Louis, late Mrs. Fabian Correa, late Mr. Wilfred Louis, late Mr. Gilbert D'Souza, late Mrs. Margaret Louis Rebello Kalyanpur, Miss Veronica Louis Kalyanpur, Mr. Stanley Louis Kalyanpur, Mrs. Teresa Louis Mutello Kalyanpur, Mr. Alexander Louis Kalyanpur, Mr. Lucy Louis Kalyanpur, Mr. Baptist and Mrs. Lucy De Silva Kalyanpur, Mrs. A.G. Patrao Bombay, Dr. Vincent E.M. Louis and Sons Bombay, late Mr. Frank Reginald Louis Nayampalli, Shine of Infant Jesus Nasik, Mr. H.W. Lobo Sattam, Mr. Simon D. Almeida Sattam, Mr. S.A. Louis Melagres, Kalyanpur. Late Mrs. Elita D'Souza and family, Kalyanpur. Mr. and Mrs. Alban J.S. Louis and family, Melagres. Mr. Rudolph and Mrs. Helen D'Souza, Melagres. Mrs. Jyoti D'Souza, Kalyanpur. Mr. and Mrs. Alphonse Louis and family, Tonse. Late Mr. Cyprian and Mrs. Lucy Louis and family, Tonse. Late Mr. and Mrs. Peter A. Louis and Sons, Tonse. Late Mr. and Mrs. Vincent and Leonard Louis, Tonse. Mr. Percy J. Louis Kuppur. Late Mr. Jerome A. Louis Kuppur. Late Mr. Leo Louis Kuppur. Late Mr. Robert D. Louis and Sons Kuppur. Mr. Robert A. Louis Kalyanpur, Mr. Francis P. Louis Kalyanpur, late Mr. Salvador Pereira and family, Kuppur. Founders, Bishop of Mangalore, late Reverend Father Alfred J. Kellis Kalyanpur, late Mr. Kamil Louis Kuppur, late Mr. Isidore Louis Kuppur, Mr. and Mrs. J. F. Fernandez Kalyanpur, Melagres College of Kalyanpur, CYA Kalyanpur, Mrs. Angela
आईची देवस्तुती आमकां सोमेज सांग आमी बरवशेची यात्रिका आमची कुटुंबां बरवशान दृढ करया म्हणलो संदेश दिता। आमचो क्रिस्ती एकवट आमी क्रिस्त थंय दवरल्या मोगाची खुणा क्रिस्त थंय आमी एक तर आमी सगळी भाव भयणी एकामेकाच्या सुखादुखांत पिडेंत भलायकेंत मोगाचो सांगात दिता। असल्या क्रिस्ताच्या मोगान भरलेले एकवटीत जिवीत जियोंक
पेल्यांची सेवा करूंक आनी जेजूक खरी साक्षीदारा जावंक बेसाडया. आमची शरोतीन मिलार माय सदांच नव्या भरवशेच्या स्पिरितान जियेली. 55 फूट सडवणेच्या मिसांत जैत आपणयली. तर आम्ही सर्व मिलार मायाची ससाय मागून तिच्या पांयातळी आमची कुटुंबां समर्पून आमचे विनवणे आणि प्रार्थना तिका भेटवून बरवश्यान दिनवासनेचे हे बलिदान संभ्रमूया. तुझ्या भोवमोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, मिलार माय समर्पण दिल्ली ही फिरगस. मिलार माय तुमची पात्र ह्या फेस्ता मुखांतर तिका प्रत्येक तरान मान करूंक आमी हांगासर आसा. व्हडलें फेस्त, व्हडलो दबाजो, परतो संतोश आज ह्या फिरगेचेंत जीवनच्या तुमकां समेस्ता. तुमच्या संतोशांत वांटेली जावंक म्हाका तुमच्या वेगार जरा रान मनसूच्या रान आपण दिलें. तुका व्हडा संतोशान हांव आयला. तुमचे सांगता मेळून मिलार नायक अर्गां दिवंक, तिका मान करूंक आनी तिची मजत मागून घेवंक. फेस्ताचे शुभाशय उल्हास तुमकां सुमेस्तान हांव पाठयता. मिलार माय आमकां मोगाची, सट्टांक मोगाची, ती आमच्या सोवे आमच्या बोगलेक रावून आमच्या पासत विनंती करूं दी. तिच्या पुता कडेन कितें आमकां जाय तें मागून दिवं दी म्हणून प्रत्येक तरान मरये कडेन आमी मागचो दीस. भावानो भयणीनो, हे फेस्ताचे दीस संतोशान संभ्रमान अर्गां जावन आमी भेटोवया आनी फावो त्या तरान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां, आमची वस्कतकाय वळखून देवाची काकूळट आनी मोक्षाने मागया. संगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदव्यार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो पुण्यांव सांगता. मनाची दोन सारून पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Christ,
करूया. सर्वेस्परा देवा भोव घेऊन तू अवकार मरेक मिलार मायेक आम्ही आज भक्तीन वंदित हाव आणि तिका तुवे कृपेन भरली तशी आमकां तुजे शिकवणेन दिसान दीस अधिक कृपेन भर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि राजभर चलयता शासनाच्या शासनात. उत्पत्ती पुस्तकांतल्या वाचप. सरस्परान अब्राहम म्हणे तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायच्या गोत्रामधलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आणि हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच. हांव तुजे थांव एक गोड पर्जा उब जायतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आणि तुजें नांव वर्तें करतलो आणि तूं जातले एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. तुजेर सिराप घालतल्यांचेर हांवें सिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उजेची आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटी ताच्या सवें गेलो. अब्राम हारान सोडून गेलो तेन्ना ताका 50 वर्सां प्राय. अब्राम आपल्या बायले सारायक आपल्या पुताक लोठाक आनी हारानांत पुजायिल्लें सगळें धन दिलें आनी आपल्या साकरांक आनी साकरणींक घेवन खानान देशाक पैंग करून गेलो आनी थंय पावलो. अब्राम शेकेमेच्या पवित्र जाग्याक म्हणजे मोराच्या पवित्र रुखासरची पावासर त्या देशांतल्यान मुखार गेलो. त्या काळार खानानगरां त्या देशांत वस्ती करतली. सर्वेस्वर अब्रामाक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो हो देश हांव तुज्या संततीक दितलो. आनी आपणाक दिश्ट पडलेल्या सर्वेस्पराक ताणें थंय एक वेदी बांदली. तो थंय जावन बेतेलाच्या उदेंतीक आसलेल्या दोंगराळ प्रदेशाक गेलो आनी थंय ताणें आपलो तांबू मारलो. त्या तांब्याच्या आस्तमेक बेतेल आनी उदेंतीक आई म्हणले गांव आसले. थंय सर्वेस्परान ताणें एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव ताणें उलो मारलें. उपरांत अब्राम नेगेबाच्या वाटेक पैंग करीत गेलो. देवाचे उतारे. तुझी खुशी
पत्रांतले वाचा. भाव भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयले हांवें सवार तोटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडोन परत्यान तेन्ना सांगता. जायते जाणां आपल्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या क्रुसाचे दुस्मान जाल्ल्या पर्यंत सांगतात. नास तांची अंत्यावस्था म्हणत तांचे पोटच तांचो देव. लोजोन पावस जाल्ल्या प्रत्याची ती बडे उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. थंय जावन येवचो आसा त्या सोडून घरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतल्यार आपल्या पदवेन आमची किरकोळ कोडून रुपांतर करून ती आपल्या मैलबरी कुडीच्या स्वरुपायेक तो हाडटलो. देवाचे उदाहरणे. Mateva परमणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता. थंय सोमुकार चलत वेता जेजून सुका गाट्यार बसल्ल्या आसल्या मातेवाक फुडल्यान देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणाक बसून आसतना साबार सुंगाकार आनी दुसरे फाटकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सगळे पंक्तीर बसले. ते फरिसांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंगाकारा आनी फाटक्या सांगता ताका जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्याक बैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. हांव आयला फाटक्यांक आपोव, भाग्यवंतांक न्ही. देवाचे उतर है जेजू क्रिस्त आनी मरियम आय ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. 9वें वर्स आमी सुरू करून 22 दीस जाले.
आनी हे नवे वर्स आमकां सुरू करूंक देवान फावो केला. देवाक आमी अर्घ फावो आमी सुरू केल्ले वर्स आखेर करतले ओगी ते आमी नेणा ते देवूच जाणा. नवे वर्स आसतना नवे वर्साचे कॅलेंडर आमी कुंकाळेला केल्ले 2025 ते वर्साचे कॅलेंडर आमी कुंकाळेला आनी त्या कॅलेंडराचेर जायत्यो गरजेच्यो संगती थंयसर दिल्या. कितें घडोवप आसा घडचें खंडीत आसा तांदूळ तें आसा. मोंती फेस्त नगाला फेस्त आनी हेर फेस्तां तशेंच हेर संगती थंयसर आसात. पूण भावा भयणीनो आमचे हर एकल्याचें एक कॅलेंडर आसा देवान तें केलें आनी तें कॅलेंडर देवा कडेन आसा. आनी त्या कॅलेंडरार हर एकल्याच्या कितें सगळी घडोवप आसा तें स्पश्ट बरयलां. पूण तें कॅलेंडर आमकां देवान दिवना तें ताचे कडेनच दवरलां. कितें घडटलें आमकां फाल्यां तारखेर फाल्यां म्हयन्यांत हें सगळी तांतू पयलेंत देवान बरोवन दवरलां. पूण तो देव आमचो मोगाळ बाप. आमचो तो मोग करता आमची तो जतनखाण घेता देखून आमी ताचेर पातयेवन आसाव आनी आमी ताचेर पातयेर दवरून आमी आमच्या जिणेंत बरवशान जिवन आसाव. कित्याक हो देव आमचो बरो देव आमकां केदींच सोन घालचो ना. तसलो बरवसो आमकां आसा आनी त्या बरवशान हर एक दीस आमी पाशार करता. खबर भयणीनो हे वर्स जुबलेवाचें वर्स आमच्या बापसाहेबान नातालाच्या फेस्ताच्या आदल्या दिसा डिसेंबर 24 जुबलेवाचें दार उक्तें करून जुबलेवाचें उक्तावण केलें. आनी तें उक्तावण केल्लें दार वर्साच्या अखेर म्हणसर तें उक्तें आसतलें आनी जुबलेव अखेर जाता आसतना तें दार बंद करतात आनी तें ओपन करचें परतून आनी एका जुबलेवाक. तेजो बसर तें जुबलेवाचें दार उक्तें आसचें ना. 25 वर्सां घेवपी ह्या मदें खंयचोय जुबलेव जर तर पवित्र सभा बापसाहेबा मुखार परगडटा त्या वेळार तें दार जुबलेवाचें उक्तें करतात. ना जाल्यार तें उक्तें करनात. अशें जुबलेवाचें दार उक्तें जालां. आमकां ह्या जुबलेवांत भाग घेवचें एक भाग. ह्या मुखांतर आमच्या जिणेचें परिवर्तन ह्या मुखांतर इल्लें आनी इल्लें चड भाग्यवान जावप आनी इल्लें देवा तें लागीं वचोंक आमकां हो एक अवकाश म्हणून बापसाहेबान म्हळें. भावानो भयणीनो ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवशाची यात्रिका म्हणलो संदेश थंयसर आसा. बरवशाची यात्रिका आनी तुमच्या फेस्ताचो संदेशय तोच. बरवशाची यात्रिका आमी आमची कुटुंबां दृढ बांदया बरवशान. आमी बरवशाची यात्रिका आमची कुटुंबां बरवशान दृढ बांदया. वो ह्या फेस्ताचो संदेश आमी तो नियाळूंक प्रयत्न करचे. आमी बरवशाची यात्रिका हाचो अर्थ कितें? यात्रिका म्हळ्यार पयना आसचें. पयना न्ही. आमी आमच्या जिणेंत मस्त पयना करता. पयना करतना एक निर्दिश्ट जागो आमच्या मतींत आसा. थंयसर आमी वचून पावचें आनी त्या खातीर बरवशा आमच्या त्या पयणांत आसा. बरवशान आमी वयसरता फलाण्या जाग्यार
भलायण्या कामाक आनी ते आमकां यात्रिका म्हणलो अर्थ कळटा पूण हातूंत त्या ते यात्रेक पैन न्ही मात्र न्ही आमी आमच्या जिणयेचे पैन आमची जिणी जावन आसा एक यात्रेक पैन ह्या जिणयेंतून अनेका जिणयेक आमी पावता म्हणसर यात्रीक जावन आमी जिवंक आसा म्हणलें ते हातूंत आमी उदास करता त्या जुबलिवाच्या वर्साक एक संकेत आसा लोगो म्हणटा आमी एक व्हडलें तारू त्या तारवांत लोक आसा पैन करून आनी ते तारू ल्हारांनी ते वेडो घाला आनी पैन करता आसतना शाबीत ते पैन पावच्या खातीर एक कुरीस आसा जेजूचे संकेत तो आमकां पैनार ह्या जिणयेच्या पैणांत जेजू आमकां वाट दाखयता आमी खंय पावोंक आसा थंय पावोंक जेजूचो आमकां एक तांडेली जावन मेळटा म्हणून अर्थ त्या संकेताचो या त्या लोगो म्हणटा आमी ताचो आमी सुंदरकान घेवचे आमचे पैन यात्रीक पैन जेजूच्या सांगताक आमी ते करचे पापसाहेब ताच्या संदेशांत उक्त वर्स उक्त्याक जुबलिवाच्या वरांत उक्ते करता ताणें म्हणलो बरवसो आमकां निराशी करिना पापसाहेब म्हणटा मनशाचें जिवीत ल्हान मदें शिरकोन कस जाता पिडाशिडा दुबळीकाय लढाई झगडी एकसूरपण मनशाक सलवणी आनी आकांत हाडटा म्हणटा पापसाहेब म्हणून जाल्यार संवसारांत आमी जियेतना बरवसो आमकां हाचे वयर फूड करून वचोंक आमकां आदार दिता असल्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां बरवसो आसा की आमकां आमी पोताक पावता म्हणलें दृढ आमी समजय की संतोश आमकां मेळना की असले चिंताप आमच्या ते येवचे वाजपी कित्याक असल्या परिसरांत जिवन आसचें आमकां हे दुबाव येवचे सहज पूण पापसाहेब म्हणटा आमी निराश जावचे न्हय सोम्याचेर आमी बरवसो दवरी जाय आनी सोमी आमकां दैर दिवची वाट जावन आसा तोच आमकां एक दैरादीक तांडेला बरी आमकां तो पोंता कोण पायतलो देखून आमकां बाच्या कडचो बरवसो ताणेंच दिला तो आमकां बरवशान भरता म्हणटा पापसाहेब आपोस्तलांक ताणें दैरान भरलें ते सगळेच काल बरय जाले तो जेजू मेलो कुर्तार मेलो आनी तशें आसतना जेजू तांचे तावन पयस गेल्ल्या वेळार कालू बरें जाल्ले पियान आशिल्ले जिवन कोणा उपरांत तो तांकां मेळटा आनी तांकां परतून बरवशान भरता एमावसाच्या वाटेर दोगशी सुरी जाणात कितें सगळें घडलें म्हणून ते निराश जावन एक हळ्ळेक वताले एमावसाच्या हळ्ळेक वताले आनी वाटेर दुकान तर्क करनासले कितें सगळें घडलें म्हणून आनी त्या वेळार जेजू एक पैणाऱ्या बरी तांकां मेळटा तांचे कडेन उलयता तांचो दुबाव तो पयस करता आनी तो उंडो मोडलो तांच्या सांगाता जेवणार आसतना उंडो मोडिल्ल्या वेळार तांकां ताची वळख जाता आनी तो जाणाचो नपैन जाता आनी हे म्हणटात तो आमचे कडेन उलयतना आमचें काळीज नासतालें न्हय जेजू आमच्या सांगाता आसतना आमकां बेना आमचे दुबाव आमचे कश्ट आमचे अनवरां ते सगळी तो फुडकर जिवंक कुमक करूंक ताका सांगता कित्याक तो जावन आसा हाचो
सकडी ताणें जैत व्हरलो आमचो सोडवणदार जेजू हें आमी समजून काडूंक जाय. एक प्रोफेसर उत्तर भारतांत एका कॉलेजीक गेलो आनी थंयसर कॉलेजीच्या निमाण्या अंतराच्या कॉलेजीच्या स्टुडंटांक तो क्लास दिवंक गेल्ल्या वेळार ताणें विचारलें वॉट इज युअर फ्युचर आनी ते म्हणाले वी हॅव नो फ्युचर. कित्याक म्हणाले तसल्या परिसरांत आशिल्ले थंयच्या त्या स्टेटांत तांच्या परिसरांत समाधान म्हणून आसले लोक एकामेका लढाई झगडे अत्याचार भ्रष्टाचार लोणचो हे सगळी इतलें बरोवन गेल्ले हे सगळे ताटलेवन गेल्ले. काम शिकल्या भुरग्यांक काम ना बेकार आसात आनी देखून ते म्हणटात वी हॅव नो फ्युचर. तो म्हणटा यू हॅव द फ्युचर. द फ्युचर इज इन युअर हँड्स. तुमच्या हातांत आसा तुमचें भविश्य पूण तें तुमी वळखाचे तें तुमी मानून घेचे आनी त्या दाडा मात्र तुमी तें जोडूंक प्रयत्न करूंक शकतल्यात म्हणून आमच्या परिसरांत असलेच परिस्थिती आसा न्ही. कस जाता जनावर आसात ग्रेस्त जाता दुबळो जावनूच उरता आनी मरता. आमचे परिसर कशें आसा कसल्या परिस्थितींत आमी आसा सत नीत ताका वाट आसा की अत्याचार कितलो लोन्स जाल्ले दिल्या शिवाय कामां जायनात असल्या परिसरांत आसतना बरो सोंपें आसा म्हण सवाल येता. पूण आमी देवाचेर जर तर आमी आमची पत्तेनी दवरून आसा आमचो भरवोसो त्याच देवान आमच्या सुम्यान आमकां दिवंक साध्य आसा म्हणलें ह्या जुबलेबाच्या वर्सां आमी चड आनी चड समजून घेवचे. आमची कुटुंबां बरवशाची जावन आमी बांदया म्हणलो संदेश आसा आमी नियाळ करूंक आसा. आमची कुटुंबां देवान आमकां दिल्लें एक देणें. आमी सगळीं कुटुंबाची मनशां कुटुंबांत जल्मल्या कुटुंबांत ल्हान व्हड जाल्या आमी कितें जावन आसा तें आमकां कुटुंबांत तावूंक मेळना. बरीं कुटुंबां जाल्यार बरीं भुरगीं बऱ्या वाटेक ते वचूंक शकतात. जर तर कुटुंब समान ना तर त्या भुरग्यांक फावो तो फुडार ना. त्या कुटुंबांक त्या भुरग्यांक खंय वयचें म्हूण कळचें ना कित्याक तांकां कुटुंबांत बरीं मौल्यां मेळूंक नात कुटुंबांत बरी वाट ती शिकोवंक नात जाल्ल्यान देखून जो दुसरो पाप तो पाप सेबास्ताना आतां सांगतो ताणें एक परिपत्र दिलें फॅमिलियारिस कन्सोर्सियो कुटुंबाचो एकवट म्हणल्यार त्या तांतो तो म्हणटा आधुनीक काळार आमी आसा आधुनीक काळार कुटुंबां बदलल्यांत बदलोनूच आसात आनी असल्या बदलल्ल्या कुटुंबांत आदली मौल्यां मोग मैपास एकवट विश्वासपण तें पायची कुटुंबां जायतीं आसात आनी कुटुंबां बरीं आसात. देवाची बेसांवां जोडून तीं आसात बरवशान जिवंक तीं शकतात. पूण आनी थोडीं कुटुंबां आसात म्हणटा त्या परिपत्रांत पावसाळ्यांत थोडीं कुटुंबां आसात तांकां ती मौल्यां तांकां अर्थ ना. आमकां ती मौल्यां ती आदली पोरणी आमी आतां आमच्या स्वतंत्रान जियेचे मोग मैपास एकवट विश्वासपण ती आदली मौल्यां जाली आतां ताका जागो ना. असल्या चिंतपान आसा थोडीं कुटुंबां आनी तो म्हणटा नासाच्या वाटेर तीं आसात आनी देखून म्हणटा तो आमी बऱ्या मौल्यांनी आमची कुटुंबां बांदून हाडटासतना आमकां खंडीत जावन संतोश आसा समाधान आसा आनी देवाची बेसांवय आमी जोडूंक शकता. भावानो भयणीनो आमची कुटुंबां तर बरवशाची कुटुंबां जावन बांदीची जाल्यार देवाक
पयलो त्या कुटुंबांत जागो दिवंक जाय. देवाक आमच्या सुखांत, दुखांत, कश्टांत, बेजाऱ्यांत, संतोषांत आमी देवाक आमचे मन उबारी जाय, मोत उबारी जाय, मागण्यांत ताका उलो मारी जाय. देवाक आमच्या कुटुंबांत एक पयलो जागो दिवंक आमी शिका जाय. बरवशाचे कुटुंब म्हणटा आसतना देव जावन आसा आमचो बरवसो, देव जावन आसा मोग, देव जावन आसा संतोष, तो जावन आसा समाधान. देखून ताका आमच्या कुटुंबांत जागो दिल्यार आमच्या कुटुंबांत संतोष समाधान आसतले. बरवशान आमचे कुटुंब मुखार वचोंक सादी आसतले. ते मात्र न्ही, आमी मोरये मायेची भुरगीं, मोरये मायेक आमच्या कुटुंबांत जागो दिवंक जाय. एक उदाहरण, 90 पिळगेच्या येयलो, कुटुंबाची भेट करून गेलो. एका कुटुंबाक घरा तो पावलो, कळोवन जावन आयिल्लो. बागील बंद आसले, बागील घरान बोडयलें. एक स्त्री बागील उक्तें करता, पदराक तेजे कडेन जाता, बाय या तुमच्या घरांत कितलीं जाणां आसा तुमी? ती बाय मनीस पदराक भितर आपयता. आल्तारेक दाखोवन म्हणटा, पदरापा या घरांत आमी दोगांच, हांव आनी जेजूचे पवित्र काळीस. मोगेच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमच्या घरांत कितलीं जाणां तुमी? दोगांगी, तेगांगी, 5 जाणांगी? एक खुर्शी आहा. मोरये तुमच्या कुटुंबांत एक जागो दिया. आमच्या कुटुंबांत आमी तेगां, आमी दोगां दादलो आनी स्त्री आनी मोरी तशें तुमी म्हणूंक शिकाचे. मोरी पात्रोन हांगासरी गरजेक मात्र न्ही, मोरी पात्रोन तुमच्या घरांत, तुमच्या कुटुंबांत कशें ती काना शारांत वायू उणो पडल्या वेळार आपणाच्या पुता कडेन गेली आनी तें कितें उणें आसलें समा केलें, तशें तुमच्या घरांत कितें उणें पडलें जाल्यार मोरी आसा तुमच्या घरांत. एक सांदो जावन ती कंडी जावन तिका उलो मारला, ती कंडी जावन तिच्या पुता कडेन कितें उणें आसा ती भरती करतली. कश्ट तुमकां आसात, बेजारे आसा, आनी वरां आसात, चिंतल्या बरी कामां जायनात, मोरयेक सांगा. तुमची पात्रोन ती तुमच्या घरा तुमचो सांदो जावन तिका तुमी आपयला जाल्यार ती तिच्या पुता कडेन ती सांगतली कितें उणें आसा ती भरती करतली. तुमच्या कुटुंबांत संतोष, समाधान आनी सगळें थंयसर विश्वासपण थंयसर ती मागून दितली. मोरी आमची माय, ती सदांच आमकां कुमोग करूंक तयार. आमच्या कुटुंबांत बरवसो जाय, देवाक आमी जागो दिवचे. आमच्या कुटुंबांत संतोष जाय, बरेपण जाय. मोरयेक आमच्या कुटुंबाचो सांदो जावन आमी दवरिचे. तशें आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत बरवशान आमी बांदून हाडया. आनी अशें बांदतना देवाक आनी मोरयेक आमच्या कुटुंबांत प्रथम एक जागो दिया आनी तांच्या सांगाता आमचे कुटुंबाचें जिवीत आमी मुंदरूंक प्रयत्न करया. एक कुटुंब तशें आमी हांगासर जावं एक प्रगत कुटुंब मोरये मायच्या ताब्यान आसा. देखून मोरये माय प्रत्येक आमी मान करता आसतना आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी आतां देवाक थंय उबारया. ताची आशिर्वादां आमी आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर मागून घेवया. सर्गींच्या मोगाळा बाप्पा, पवित्र सभेचे मुखेलपण सोडून वचच्या पापसेत, गोडीबाग आनी सर मंडळांनी आपल्या दर्दनासचे परजेक बावार्थान वागून पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तांकां बर म्हूण मागता. बापा विविध धर्मांनी वस्ती करच्या या भारत देशातल्या सर मुखेल्यांनी तांच्या दरम्यान दिल्ल्या परजेक भरपूर सेवा दिवंक आनी शांती समाधानान जियोंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें नांव
आमच्या पिळगेजिंत्राक सर भुरग्यांक येवजणांक आजाऱ्यांक आनी प्रायस्तांक तुज्या गोपान घे. आमी सर्वांनी आमच्या बावडतांची रावण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक खरें साक्षी जायचे कर म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांत परगांवांत वोर करच्या तशेंच मिसाव गांवांनी वोरच्या गवड्यांक येसाकांक धर्मिकांक आनी सर मिशनरी तुजो पळवत आदार लाभय. तांच्या हरयेक मेटांनी तांकां तूं राख आनी सांबाळ. तांचे मिसाव सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्व आमच्या भावा भयणी पासत मागता. तांकां तुज्या मर्जितांत वांटेली कर म्हूण लालन पुरात येता. बापा आमचें मागणें आयक. शुक्लेवाच्या ह्या वर्सा आमच्या दियेसीन तशेंच आमच्या फिरगशेक मांडून म्हटल्या सर्व आयोगाच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल आनी सुफळ कर. जुबलेवाच्या ह्या वर्सा पवित्र पुरसाच्या भक्तीपणान वांटो घेवन बेसांव सोडून कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगेंतल्या कवळीक मंडळी तशेंच सर्व संघ संस्थांनी वावुरच्या सांद्या पासून मागता. तांणी तांची सेवा फिरगेच्या उदरगते खातीर निस्वार्थपणी भेटोवचे बरें मोल तांकां फावो कर आनी तांणी हाती घेवच्या सर्व योजनांनी तांकां यशस्वी लाभय म्हूण मागता. आयच्या परबेच्या मिसाचे प्रधान याजक अदीक मनादीक दोतोर एलोशियस पावलसोस हांचेर बेसांव घाल. तांच्या मिसावांत तृप्ती समाधान आनी बळ भलायकी लाभय. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी शांती समाधानाची कुटुंबां बांदून हाडूंक तशेंच आमी सर्वांनी एकवट माया मोग आनी सोड दोडीन जियोंक कुरपेन भर म्हूण मागता. एकडीभर आमच्यो वैयक्तीक गरजो कळटावन देवाक समर्पिया. मोव मोगाळा बापा फिरगजेचें व्हडलें फेस्त मिलाद बायेक मान करूंक हांगासर आमी संगाता मेळिल्ल्या वेळार आमी थोड्यो आमच्यो गरजो हांगासर परगट विचारल्यात आनी आमच्यो खासगी गरजो कळटावनूच आमी तुका सांगल्यात. ही सर्व बापा देन मानून घे. आमकां कितें गरज आसा तें आमकां तूं फावो कर. आमी सदांच तुजो आनी पेल्याचो मोग करून जियोन आमची कुटुंबां बरवशाची कुटुंबां आदेरां जावन परिसरांत तसो बरवसो दिवचे तसली बरी कुटुंबां आमचे तावन तूं वयर कर. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आयिल्ल्या आम्हा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी बेसांवांनी बर क्रिस्तांव आमच्या सोम्या मरे फातर. आयच्या दिसा मिसावळी आमी सोमवारची इसमो दियेसीच्या योजनांक तांणी दितले हांव. Amka samar
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. कणबळ्या बापा मागे म्हणतो आमकां मरे देवाचे मातेचो उदास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तिका मानवशें कर क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि संस्थाच्या देवा सर्व काळी तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तू माझ्या वळवळ करून आमी तुका विश्वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत अवकार मोरेक मिळार मायक भक्तीन आमी आज उदास करता आनी तिचे दिनवस्तेचे गीत गावून तुजी कळवळाय आमी वाखाणता. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशाक थंय कितली अपरमी तुजी दळाय. तुजे लालवीक साकर्लीचेर काकुळटी तुवें नदर घाली आनी असो सर्वदार मनशाक मुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकणटा सरगार. ताचे उदेशी आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सत्तेन सर्व जीवनी पवित्रपणूक जाता. उदेंती तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ घटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कळतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगां जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे हसत समर्पित. तेचपरी जेवणतच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणे तुमी सुबेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची भास नव्या आनी सास्तीक कराराचे हे रगात हक्काचे पक्षाले कडच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वाडून दिले. हे म्हज्या उलासाक करा. Bavarta so gut pargatuya. तुझ्या पुता सोसुल्या कष्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरेत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गाक सर्जाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्र कोण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सर्गाक जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान बसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावं तूं निर्मी. तुका भेटलेले शासनीक दान तो आमकां कर आनी बरे वंशे तुज्या पुताच्या आनी अशें मायर मोरयेच्या वो भगवान आमकां उगडेच्या भगवान धर्मकांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षीच्या आनी सगळे भक्तांक सांगता तुवें वेचून काडलेल्यांच्या दायजाक आमकां वांटो मेळ तांच्या अभिनयाचो आदार आमकां दरेक मेळटलो म्हणून आमी विश्वास करता. बाबा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून मागता. तुज्या साकराक फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या जराल्ड एल्जर आमच्या गवळी बापाच्या लुईस पॉल गवळी सांगाता पळय सगळ्याच्या समेत गवळ्या आनी मणियरां बराबरी तुज्या पुतान तुका घडोवन घेतले सगळे बच्चे संगाती ह्या संवसारांत वाट सगळे तुजे पवित्र सभेक भवार्था आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे रुची तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणमळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्ट गतीन ह्या संवसारांत धरलेले सुमेस्तांक मय पसावन तुज्या रासन घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दगोची जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंतरांनी
आसना आमच्या संवंदराची आज्ञा मनात दवरन ताणें शिकयलेले प्रार्थना तांदेर घेवन म्हणया आमच्या बाबा संगीता तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां ये तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी सगळ्यांक जावं आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमचेर केल्ले आमची शिक्षा तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां कांय सुदेस्परा सर्व वायटांची आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सतीचे माग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोशान थरयतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांची वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पत्काचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी पोटान सांबाळ तुमची येताय आनी रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो मुखासो आनी एकवटोसो पूत जावन एकामेकाक शांती दिया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती त्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व आमी सुबागी देखून बसा मोगाळ भाव भयणो आतां पवित्र क्रिस्त कसा संस्काराचो वेळ नमी येतले याजक तुमच्या जाग्यांनी येतसर दायकन सुदारसिया आनी तशेंच भक्तीपणी दोन वाटेनी लायन करून भक्तीपणी हो संस्काराचो कुंगार त्या क्रिस्ताचे स्वीकार करून विनंती आत्मीय सहोदरा सहोदरियರೇ ಈ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸುಸಮಯದಲ್ಲಿ ಈಗ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯವಾಗಿದೆ ಈ ನಮ್ಮ ಪ್ರಧಾನಾಲಯದಲ್ಲಿ ಈ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಅಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರು ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿದ್ದೇ ಆಗಲಿ ಈ ದಿವ್ಯ ಸಂಸ್ಕಾರವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ ತಾವು ಕುಳಿತಂತಹ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿಯೇ ತಾಯಿ ಮರಿಯಳನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕಾಗಿ ಈ ಮೂಲಕ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ Servant
प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या भोव मोगाळ बापा, मागीर तूं आमकां मरयेचो मिलार मेळचो उडास करून सर्गीचे जिवीत दितेल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आमकां मेळच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी खंतपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पयले ह्या फेस्ताक मोडकम दिले क्रिस्टोफर लेविस कल्याण भुरगे, विनोद आनी जेसिंता डिसोजा उपभुरगे, एडॉल्फ नाझरेथ आनी कुटा मिलाग्रीस ये, आल्बर्ट नॉलिन पिंटो कल्याण भुरगी, हेलेन रॉड्रिगेस आनी कुटा उपभुरगे, अल्फोन्सस पेरेरा तेंका पिट्टू, सिपियन क्रास्ता कल्याण भुरगे. फेस्ताक प्रायजीक लावले तांचे लिस्ट वाचता. एडॉल्फ नाझरेथ आनी कुटा मिलाग्रीस ये वाडो, 3 दिसाच्या बँडाचो खर्च ताणें पळयला. विल्सन फर्नांडीस आनी कुटाम कल्याणपूर ह्या जाग्याच्या जेवणाच्या खर्चाक आनी आदार केला. ओबी कॅन्डिडा रॉड्रिगेस कल्याणपूर ये फुलां खातीर तांचें दान. रेनी वीना रॉड्रिगेस उपपूर ये. इग्नेशियस फ्लाविया मेनेजिस मिलाग्रीस ये फुलांक दान दिला. प्रिसिला लोवेस उपपूर बी. एंटनी हेलेन सिक्वेरा मिलाग्रीस बी. इग्नेशियस प्रिसिला लोबानी कुटा मिलाग्रीस ये कुंभ्रे तरेच्या संदर्भार फुलां दिली. सेंट मिलाग्रीस क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसायटी संतकटे ब्रांच. नेवल ग्रांसी फुरेरा एडबेट, रॉबर्ट कर्नेलियो ककुंचे, सिल्वेस्टर फुटाडो कल्याणपूर बी. सर्वांक देव बरें करूं. मानाची वाद दिल्ल्या गवळी बापाक देव बरें करूं. गवळी बापान तांचो संदेश दिवंक आतां विनंती करता. हो भारत एक विकार जनरल मॉन्सिन्योर गोन्साल्वेस हांगासर हजारांतल्या सर पदरामानो धर्म भयणीनो मिलार मायाच्या फिरगेजकारांनो फेस्ताक आयिल्ल्या सयऱ्यांनो मोगाळ बाबा भयणीनो तुमकां पयले स्वातर ह्या फेस्ताचे शुभाशय थोडा संतोशान मोगाळ पाडयता. म्हाका एक चान्स दिले तुमच्या वेगारान मॉन्सिन्योरान हांगासर येवन फेस्ताचे मीस भेटयचे म्हणून दिल्ले चान्स सोडचे नाका म्हणून हांव आयलो. कित्याक म्हळ्यार म्हाका उडास आसा एकटी कितें की हांव हांगा फेस्ताक आयलां. पूण हांगा जर DSS जालें हांव परत येवंक ना. थंय जाल्यार म्हाका एक बरो संदर्भ मेळ्ळो. हांगा जर तुमच्या सांगाता हे मिसाचें बलिदान भेटोवन तुमच्या खातीर मागोवंक तुमच्या खातीर हांवें मागलां. ही फिरगज जातली. वस्तू बरी चरित्र हांगासर आसा. सांगाताच तुमी भावार्थ जी हल्ली मनशां तुमच्या मलगड्यांत हांव तशें आसतना ती मलगडी फिरगज तुमी बरी कर तुमी सांबाळल्या आनी की तशेंच सांबाळा म्हूण तुमचे कडेन हांवें विनंती करची. कित्याक म्हळ्यार मलगड्यांनी दिल्ली ती बरी देख ते दाळे ती उरता आनी पळोवन सकयल पाळटात. थंय जाल्यार तुमी भावार्थ इतल्या वर्सांचो मलगड्यांत हांव जियेल्लो आसा आनी तुमी आतां आसात आनी मुखार इतल्या पिळगेक तुमी तो पाशार करूंक आसा. देखून तुमकां हांव बरें मागता मिलार माय
तुमची पत्र तुमकां सदांच सांबाळून दी. तुमकां तुमच्या गरजा खातात तिच्या पुता जेजू कडेन मागून तुमच्यो सर गरजो सुदारसून दी म्हूण हांव मागतां. बरें फेस्त परत तुमकां मागता. तुमचो आतां विगार जाणार हांगासर आयला. बरें आणखी सुमार कामां करूंक आसा म्हूण आयकलां. हांगासर ह्या फेस्ताक ती लिस्ट दान दिल्याची आयकून म्हाका अजाप जालें. कितलीं नांवां हांगासर वाचून आसलीं आनी तेजे म्हणटा आसतना तुमी फिरगेचे तें तुमकां असो मोग दाखोवन दिला. तो मोग आसल्यार मात्र फुलांची पाकळी दिता आनी तुमी अशें दान दिलां म्हणटा आसतना तुमचो फिरगेचे तें असो मोग दाखोवन दिता. तो मोग सदांच आसूं दी आनी ह्या मुखांत्र तुमकां तत्सो सुरेस्पोर देव मोरये माया मुखांत्र तुमकां सांबाळून दी म्हूण हांव आशेतां आनी मागता. परत फेस्ताची शुभाय पडयता. म्हाका आपण दिल्ल्या मसिजाराक परत देव बरें करूं म्हणटा. भगवंतू अवकार मोरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सरवण केली. तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. अवकार मोरये उदेशी जिविताच्या रस्त्याक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आज अवकार मोरयेच्या मिलाद मायेच्या फेस्ता दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरो आनी आमचे अवकार मायेचे मजतीन शासनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालूं. वसुनेया क्रिस्तचे शांती तुमकां धाडटा. आमच्या रस्त्यामध्ये बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र